क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तांक स्वागत साद्या काळाच्या 14व्या आयताराच्या वांजेलाच्या नियाळाक. ह्या वांजेलांत लुकाचो वांजेल 10वो अध्याय 1-20 वळ म्हणसर आमकां हांगासर पयल्यान पयलें आयकोंक मेळटा जेजू कितें सांगता. पीक यथेश्ट आसात, वावराडी उणे आसात. वावराड्यांचो अभाव आसा म्हणटा. ह्यो दोन संगती आमी मतीन दवरले तर आमच्या मतीन जळकता कितें. पीक यथेश्ट आसा आमी जाणा. ह्या संवसारांत ह्या देवाची पृथ्वी ही देवान ह्या संवसारांत जायत्या लोकांक ह्या संवसाराच्या अस्तित्वांत हाडला आनी तशेंच ह्यो व्हडलो संवसार देवान आमकां दिला म्हणटस पीक यथेश्ट आसा. हर एका रितीन देवान बेसांवां घाल्यांत. हांगा थंयसर झूज आसा वय, हांगा थंयसर थोडे माराक घडतात वय, पूण जाल्यारय सगळो संवसार आमी आमच्या मोतींत नियाळलो तर, ह्या हाचे विशयेंत एक नियाळ केलो तर आमी पळयता ह्या संवसारांत बऱ्यो संगती घडोनूच आसात. बऱ्या मोनाचे मनीस ह्या संवसारांत बरोन वमतोन आसात. पूण जेजू दुसरें कितें सांगता, वावराडी थोडेच. वावराडी थोडे कित्याक ह्या संवसारांत आमी जाणा आमचो उद्देश जावंक जाय. आमी देवा खातीर ह्या संवसारांत जियोवचे आनी देवा खातीर ह्या संवसारांत आमी वावरचे. पूण जायते फावटी जायतो लोक ह्या संवसारांत वावरता आपणाच्याच फायद्या खातीर, आपणाच्याच स्वार्था खातीर. अशें म्हणटस देवाच्या राजा खातीर वावर करचे उणे आसात. अशें म्हणटस आमच्या मतींत एक चिंता झळकोवंक पुरो. आज काल आमी देव आपोवणी कित्याक उणी पळयता. पळया, आदीं आमच्या एकेका कुटुंबांत 7 जाणां, 8 जाणां, 9 जाणां, थोड्या कुटुंबांनी 10 जाणांय आसलीं आसात, थोड्या कुटुंबांनी 5 जाणांय आसलीं आसात. पूण आज काल कुटुंबां ल्हान जावन आयल्यात. कुटुंबांत एक नातल्या 2 भुरगीं. आतां आवय बापाय चिंतूंक पुरो, आमी कशें आबा एका भुरग्याक आजच्या एका भुरग्याक आमी सेमिनरीक धाडयेत, कॉवेंताक धाडयेत, देवाची साकरी करूंक धाडयेत की म्हूण असलें चिंतप आसोंक पुरो. पूण त्या देखून जेजू कितें सांगता, वावराडी थोडेस. आनी हांगासर जेजू आपल्या शिसांक धाडटा, 70 शिसांक धाडटा. हर एका हळ्ळेक वचोन थंयसर बरी खबर परगट करूंक. दोगांक तो धाडटा, एकल्याक धाडिना, दोगांक तो धाडटा. 22-70 म्हणटा आमी, 22-70 आनी थोड्या वांजेलांनी आमकां 70 म्हणून संको आसा. पूण जेजू तांकां धाडटा आसतना दोगांक कित्याक धाडटा. जेजूचें काम एकल्याचें काम न्ही, तें समुदायाचें काम जावंक जाय. त्या देखून जेजू समुदाय संगी आपल्या शिसांक धाडटा बरी खबर परगट करूंक. आनी बरी खबर परगट करता आसतना थंयसर जेजू थोडे इशारे तांकां दिता. जेजू पयल्यान पयलें कितें म्हणटा, वाटेर चिरी जावं, बुती जावं, वांडो जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणायकी सालाम करूंक रावनाकात म्हणून. हें जावन आसा मिसांव काम आमी करता आसतना थंयसर आमचो फायदो आमी पळोवचो न्ही. बगार जेजूची बरी खबर परगट करची कशी म्हणलें तें आमी चिंतूंक जाय. तें पयलें. त्या देखून जेजू सांगता, बुती जावं, वांडो जावं, चिरी जावं तुमी व्हरनाकात. म्हळ्यार आपणाची आप्त भद्रती पळोवन एकल्यान बरी खबर परगट करूंक वचोंक जायना. कित्याक तें देवाचें काम.
देवाचें काम जाल्ल्यान देवाचेर आमी होंदून आसात जाय. आमच्या बुतयेचेर न्हय, आमच्या पयशांचेर न्हय, या आमच्या भायल्या भद्रतेक न्हय, बघा देवाचेर पातयेवन आमी त्या मिसाव कामांत वांटेली जावचे. आनी अशें जेजू कितें सांगता, कोणाकीच सलाम मारूंक रावनाका. आतां हातूंत अर्थ इतलोच, आमी वेळ पाड करूनच. आमी जाणो आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी वेळ पाड करता. हांगासर गेले हांव, थंयसर गेले हांव, तांचे कडेन उलयले हांव, हांचे कडेन उलयले हांव, हातूंत वेळ पाड जाता. आनी आज आमी जाणा आमच्या माध्यमा मुखांतर कितलोसो वेळ आमी पाड करता गे म्हणून. तेंच कोणाकच सलाम मारूंक रावनाका म्हणून. सलाम मारूंक रावचें म्हूण सांगल्यार आमी बेश्टोसो वेळ पाड करचो. आमच्या कामांत, आमच्या मिसावांत आमी मेतेर जावच्या बदलाक आमी उलोवन वेळ पाड करता. जायते फावटी आमी हेरा विशयान उलयता आनी आमचो वेळ, देवान दिल्लो वेळ आमी उपयोग करनासतना आमची तालंतां आसले बरी उरतात आनी उर्जीत करूंक पावना. कित्याक केदाळे चिंतून पळया, कितले आमी उलयता गे, आनीकय उलोवंक आसा, आनी ह्या उलोवण्यांत आमी वेळ पाड करता, तो वेळ आमकां फाटीं मेळना. अशें जेजून सांगिल्लीं ती उतरां भोवूच गरजेचीं. सलाम मारूंक कोणाकच रावनाका. आनी तुमी खंयच्या घरा भितर सरतात थंयसर सांगा, समाधान ह्या घराक. समाधान आश येतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान तांचे थंय रावतलें. आमच्या जिवितांत आमी जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत एक नदर मारली तर आमकां झळकता कितें. जेजू जिवन जाल्लो ताची पयलीं उतरां जावन आसलीं समाधान तुमकां, शालोम शालोम, शांती तुमचे थंय हांव सोडता, म्हजी शांती तुमकां दिता म्हणटा जेजू. त्या देखून हर एका शिसान वचून हर एका घरा रिक्त आसतना दिवंक जाय पयलें समाधान. भाव भयणीनो, एक घडीभर आमी चिंतले हांव तर आमच्या जिवितांत समाधान नासल्यार खंयच्याच उपकाराक पडचें जिवीत न्हय आमचें. ग्रेस्तकाय आसूंक पुरो, दौलताय आसूंक पुरो, व्हडपण आसूंक पुरो, नांव आसूंक पुरो, पूण त्या कुटुंबांत समाधान नासल्यार त्या कुटुंबांत सगळें आसून कितें फायदो. आतां सांत पावलान सांगचे प्रमाणे मोग, आनी पयल्या कोरिंथांत घरांक बरयल्ल्या पत्रांतल्या 13व्या अध्यायांत वाचलें तर सांत पावल थंयसर मोगा विशयांत एक आपुरबायेचें गीत बरयता. गीत म्हणयत तें मोग जावन आसा सोंसणीक, मोग जावन आसा मोगाळ, दायाळ, अशें म्हणटा आसतना आमी पळयता मोगाचे विविध फांटे आमकां पळोवंक दिसता. आनी असो एक फांटो जावन आसा शांती. आज सगळ्या संवसारांत अति गरजेचें खंयचें शांत समाधान. शांत समाधान नातिल्लें तें घराणें जावं दी, ती समाज जावं दी, तो राष्ट्र जावं दी, खंयच्याकच फायदो असो न्हय. समाधान गरजेचें. खंयसर झूज आसा, आतां जर तर म्हजें तें समाधान आसूंक जाय, हांवें म्हज्या काळजांतलें झूज उणें करूंक जाय. त्या वेळा मात्र म्हाका शांत समाधान भोगता, न्हीद बरी पडटा, भलायकी बरी उरता, आनी तशेंच म्हजो संबंद हेरांतय बरो उरता. आनी थंयसर जेजूची बरी खबर परगटोवंक म्हाका सलीस जाता. समाधान गरजेचें. समाधान नातिल्ल्या घरांत कितली ग्रेस्तकाय आसल्यारी कांयच उपकार. त्या देखून जेजू आपल्या शिसांक कितें सांगता, पयल्यान पयलें घरा भितर रिक्त आसतना थंयसर समाधान तांकां दिया, म्हजें समाधान. आनी तो समाधानाचो मनीस जाल्यार तुमकां तो स्विकार करतलो, स्वागत दितलो, तुमी थंय रावतल्या. आनी जें कितें ते वाडटात तुमकां दितात तें सेवा आनी तृप्ती जाया.
कित्याक वावरड्यांक मोजूर दिजयस आनी ती मोजूर तुमकां मेळची ह्या मुखांत तांच्या उदारपणा मुखांत. आनी जेजू उपरांत सांगता जें कितें तुमी स्विकार केलां म्हजे तावन तें वांटून दिया. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक उठया आनी कुड्ड्यांक दिश्ट दिया, केप्प्यांक खाण दिया, थोंड्यांक सोलोंग करा, पडकारांक नितळ करा. म्हणटस जें कितें हांवें तुमकां दिलां तें तुमी वांटून दिया. पुंक्याक तुमी घेतलां, पुंक्याक तुमी दिया म्हणटात जेजू. आनी उपरांत जेजू इतल्यान सांगता, जर तर एकलो मनीस तुमकां स्विकार करिना, बेजार करनाकात. तुमच्या पांयांची धूळ पापूड न्हू, तुमी दुसरे कडेन वसा. कित्याक तांच्या गांवची ती धूळ सयत तुमच्या पांयांक ती फावो न्हय म्हण. अर्थ इतलोच, आमी जेजूच्या मिसावांत पात्र घेता आसतना सलवणी येतलीच. आमकां विरोध करचे जायते मनीस आसात, आमी भियोवचे न्ही. जेजू कितें सांगता, जर तर त्या घराण्यांत ह्या घराण्यांत त्या हडल्यांत ह्या हडल्यांत तुमकां स्विकार करनातल्यार सोडा. तांकां बलात्कार करिनाकात, तांच्या जिवितांत बलात्कारान बरी खबर प्रगट करनाकात. तुमचो जागो सोडा आनी एका जाग्याक वसा, थंयसर प्रगट करा. पूण जेजू सांगता, फाटीं येया, फाटीं येया. अशें गेल्ले आपोस्तल शीस फाटीं आयले, संतोष पावले आनी कितें म्हणाले, सोम्या आमी जायतीं कामां केलीं तुज्या नांवान, जायते जेवसार आमी धांवडायले. जेजू कितें सांगता, जे देंवसाराक तुमी धांवडायले, हांवें जेवसारान वयरतावन पडचें पळयलां, आकाशांतावन पडचें पळयलां, तो नाश जालो. ताचे खातीर तुमी संतोष पावनाकात. तुमी संतोष पावा, कित्याक तुमची नांवां सर्गीच्या रासांत बरोवन आसा. पळया मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी बरेपण आदारल्यार, बरेपण केल्यार ते यशस्वीची गजाल न्हय. ती यशस्वीची गजाल न्हय. सक्सेस म्हणटा आमी, ओ ही सक्सेसफूल, ही सक्सेसफूल. सक्सेस देवाच्या रासांत गरजेचें न्हय. गरजेचें कितें? जेजून सांगिल्लीं उतरां, आमची नांवां सर्गीच्या रासांत बरोवन आसात. ताचे खातीर आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जबाबदारेन आनी सतानितीन जियेवन आखेर केल्यार खंडीत जावन आमची नांवां थंयसर लिखलेलीं आमकां पळोवंक मेळटलीं. आमची नांवां हें जावन आसा आमचें इनाम. पळय, आमी ह्या संवसारांत जायतें जोडूंक पुरो, नांव जोडूंक पुरो, आस्तबदीक जोडूंक पुरो. या आमी जायत्या जाणांक वळखता, जायते इश्ट मंत्र आसात, पूण तें आमकां शाश्वतायेचें न्हय. शाश्वीत खंयचें? केदळा आमी बऱ्या कामां मुखांत्र आमची नांवां देवाच्या सर्गीच्या रासांत बरोवन आसात म्हणली खात्री आसा तर आमी संतोश पावंक. तर म्हज्या भाव भयणीनो, आयचो वांजेल आमकां आपोवणें दिता, आमी जावंक जाय त्याच 72 आनी 70 ह्या शिसां बरी आमचें काम ह्या संवसारांत वावरचें देवाच्या राजा खातीर आनी तशेंच संतोष पावचें. कित्याक ह्या वावरा मुखांत्र आमी आमचो फायदो सोदचो न्हय, बगार देवाच्या मोगा खातीर आमी हें मिसांव ह्या संवसारांत मुखारसून व्हरन
आमची नांवां सर्गींच्या रासांत बोरई सारकी करची आनी हांतो आमकां खरो संतोष मेळटा म्हणल्याक कांय दुबाव ना. ह्या करपा खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया जेजूचें मांस आनी रगत सेवच्या त्या संदर्भी आमकां मेळोंक ती कृपा, बोळ, घटाय आनी तशेंच उत्तेजन आनी देवाचो उजवाड आनी मोग. आमेन.